जे आतां हांगा आसा ते मालपे पयलींचे जे गोवा दरबार म्हणून जे फेमस आसलेले हॉटेल जे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचे आसले त्या जागेन आसा. ही एकंदरीत जर जागा जर पळयली जाल्यार ना म्हटलें जाल्यार 1000-1200 स्क्वेअर मिटर जागा आसा अशेंच पडून आसलेली. टोटल 2000 समथींग कितली तरी आसलेली. आनी एक 4-5 वर्सां पयलीं हांगा एक चर्चा आसलेली की ती सरकारान खाजगी एका मनशाक दिवन उडयली आनी आयज थंय पेट्रोल पंप दिसता. आतां जर आमी जर आयज लक्ष जर मारलो जाल्यार हांगा देवाचें कितें तरी भुमिपूजन केल्लेलें आसा आनी हांगा साफ सफाई केल्लेली दिसता सगळी. गोवा दरबार ज्या एका टायमाचेर मोठ्या प्रमाणान चालू आसलेले ते गोवा दरबार आयज अशें ओसाड पडलेले आसा आनी हांगा ना म्हटल्यार ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आपलो जो सगळो डस्ट बीन म्हणटात पळय तशी हांगा प्लेस केल्लेली आनी ह्या जागेन मोठ्या प्रमाणान हांगा सगळे कचरो हाडून दवरलेली. आयज जर पळयता जाल्यार हांगा मॅक्झिमम एरिया क्लीन केल्लेली आसा आनी एक पेडणे शहरान किंवा पेडणे आजूबाजूच्या गांवांनी अशी चर्चा चालू आसा की जी ज्या पद्दतीन सरकारान हजारभर जमीन एका खाजगी मनशाच्या घशान घातली तशाच पद्दतीची प्रॉपर्टी ही जी उरलेली प्रॉपर्टी आसा ती खाजगी हेचेर घातलेली आसा काय कितें. कोणाकच तशे पयशे जाल्यार पेडण्यान आजून कोणाक खबर ना की हांगा अशा पद्दतीचें हांगा सपाटीकरण केल्लेलें आसा, क्लीन केल्लेलें आसा आनी भुमिपुजनय जाल्लेलें आसा. एकंदरीत कसलो प्रोजेक्ट आसा ह्यो आमदाराकय ह्या भागाच्या आमदाराकय खबर आसात काय खबर ना अशा पद्दतीची चर्चा ही मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. स्थानीक सरपंच हांगा विर्नोडा आसा त्या सरपंचांक आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो की तांणी अशें आमकां म्हटलें की आमकां तशें कांय इंटिमेशन कांय ना आनी कांय खबरय ना की कितें थंयसर प्लेन केला किंवा हांगा भुमिपूजन केलां. म्हणजे एकंदरीत ह्या भागान जे हेच्या पयलीं जी सगळे जी बातमी जे भायर सरलेले की स्थानीक हांगासले जे लोकल लोकांक हांगा खाजगीकरण करून दिल्लेले आसा काय किंवा हांगा जे आतां भुमिपूजन केल्लें आसा ते खाजगीकरण करच्या खातीर आणखी एका पार्टेक दिल्लेली प्रॉपर्टी आसा काय कितें. पूण एकंदरीत मांद्रे मतदारसंघ जर पळयशात जाल्यार संपूर्ण कोस्टल लायन आसा आनी मांद्रे टू पेडणे मतदारसंघान येतलो जाल्यार एक 10 ते 15 किलोमिटराचो डिस्टन्स आसा आनी ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणान ह्या भागान येतात आनी ह्या भागान येता आसतना सुद्दां ट्युरिजमाची जी जागा आसा जाल्यार हांगा गोवा दरबार सारकें एक सादें जर हॉटेल जर हांगा जर चलना जाल्यार एक्झॅक्टली सरकार करपाक कितें सोदता अशा पद्दतीची चर्चा पेडणे भागान चालू आसा. पेडण्याच्यान विनोद मेथर.